स्पीकर सर, आयज हांगा हे हाऊसान खूब जाणांनी डिस्कशन केले आनी हांव मुद्दाम हे पोल्युशनाच्या बाबतींत उलोवपाक सोदता, कित्याक हो सगळ्यात इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता, आमच्या मुर्मुगांवान लागता. कित्याक जे पोर्ट थंयसर आसा MPAचो थंयसर आमचे JSW आनी अडानी ऑपरेट करता. आयज गेली 25 वर्सां जाली थंयसर कोल्ड हँडलिंग जाता आनी आमी ना म्हणना ते डस्ट पोल्युशनाचो इश्यू आसलेलो, बट केन्नाच खंयचेच पयलीं कोणेन तो इनिशिएटीव घेवना. हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या काळजांसून हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक जे प्रिकॉशन स्टेप्स घेतलेले आसा हे कोणेनूच आयज पर्यंत मुर्मुगांव पोर्टान घेतलेले ना. तेंच्यांनी स्वता JSW कडेन मिटींग घेवन जो डोम आयज थंयसर बांदलेलो आसा ते डोमाक लागून आयज पोल्युशन ऑलमोस्ट मोर दॅन 50% पोल्युशन आयज कमी जालेलें आसा. हो 200 कोटी रुपया मोडून आयज JSW हो डोम बांदलेलो आसा. त्याच प्रमाणे जो आमकां थंयसर फ्लायओव्हर दिल्लो आसा, नॅशनल हायवे जो लूप जालो, जो आमचो डायरेक्ट MPA 9 नंबर बटान वयता, त्या रोडाक लागून आयज आख्ख्यो ज्यो ट्रक जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीसून वयताले ते आवटेन वयपाक लागले आसा. सो डस्ट पोल्युशन म्हणटा तो टोटली कट जाल्लो आसा आनी खूब तेजो 50% आतां अडानीन थंयसर विंडशील्ड घालपाची तयारी केल्ली आसा, जेच्या कारणान जो डस्ट येतालो तोय आयज कमी जावपाचो लागलेलो आसा. सो हांव गव्हर्मेंटाचे धन्यवाद म्हणटा. लास्ट काबार करचे पयलीं सर तुमी ज्या हिसपान प्रॉमीस केलेलो जो अडानी 2.2 मिलियन टन्स हे करता आनी जिंदाल 5.5 मिलियन हे दोन करतात ते कॅपिंग तशेंच रावचे, तांकां इन्क्रीज करपाक दिवचे न्हू. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said. Enough said, let's end sword. Drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end sword. Join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking